हे मास्कोणीच्या गावात जायते भागतना जाता पण ना तशेंच भागतना जावंक ना खेळ तियार नाटकां हे सगळे जातात पूण असले सांगले पयले पाटी केला आणि हे लोकांक शिकपाक जाय हे तरेन ते जातले हाचो दौरो तांकां मेळचो म्हणून हांवें तें केलां. हातूंत तक्रार करपाक सांगचे म्हळ्यार एकूच की हे काम पडलेले पळय कांती एशियन कंपनी ताणें हे सगळें 3 दिसां भितर उतर दिल्ले भशेन केलें फाटल्या दिसांनी आणि मागीर इनॉग्रेशन बी त्यांच्याच मोठी केलं आणि त्यांनी ते केले आणि 2 फाटले 5-6 दिसां भितर एक पेंट म्हणून काबार जालो. तातूंत जेई शशांक देसाय हेणें मोळाचो वांगडा गेला फायल फॉरवर्ड करपाक आंतावन घेवची हांचो मोळाचो तशें सुनीता ही आहा तेणी बिकॉज हांव तेंचे कडेन फोनाचेरूच कॉन्टेक्ट करतालो. तसो एक इंटर पयलीं फायल मिस जाली 25 लाखाचो आतां 17 लाख 25 लाखाचो रिवायज केलो आनी मागीर सगळे इंजिनियरांच्या हेल्पानी ते काम तितून जालें. तातूंत भितर हेल्प केल्ले आसात एक वासू नायक हांगा ना वासू नायक हांगा ना बरें काम म्हाका हेल्प केलो आणि त्या खातीर हें काम आमच्या वाड्यार जालें. कित्याक हें गरजेचें आसलें. हाज्या पयलीं एकला उडी मारून मेलो. हाज्या पयलीं मागीर पांजरकणीचो पायलट हो वयता तो हिंगा पडलो आनी मोयजास गोम्स आमी मास्कोणींतलो तोय पडलो. तेजे वांगडा एक शेख आसन म्हणून रिक्षा पार्क करून दवरले सगळे पडले आनी आतां म्हाकाच भिरांत दिसलो. इतले वर्सां म्हाका भिरांत दिसनासली. आतां कित्याक चड भिरांत दिसता की इस्कॉलांची भुरगीं वयतात आनी बायलो वयता भुरगीं वयता काळखां वयतात तांकां हें डेंजर आसलें सगळ्यांक आनी तें आतां WRDन आमकां प्रोजेक्ट दिला त्या खातीर आनी तांकां तेंचे कडेन बेनिफीट तुमकां मेळ्ळा. हांव तांकां सगळ्यांक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आमच्या WRD मिनिस्टराक सुभाष शिरोडकराक की हें काम खूब गरजेचें आशिल्लें आनीक जेन्ना गरजेचें आशिल्लें हिंगा 3 इन्सिडंट जाल्ले. एकल्यान जीव दिल्लो, एकली रिक्षा जो आसलो तो रिक्षा पोतल्लो आनी तेजे भायर आनी एक पायलट जो पडलो हिंगा पांजोरकोणी गांवांत आनीक आमचे दोतोर लक्ष्मणान जावं लतिकांत तो लतिकांत हिंगा ना हे मुखार हो प्रपोजल घेवन तेमी फायल फॉलोअप करून आज हो म्हाका दिसता जवळ जवळ 24 लॅक्साचो हो प्रोजेक्ट. भावंदो भयणींनो तुमच्या वाठारांनी सांगिल्ले ते भाशेन जायतीं कामां जी आमी प्रॉमिस केलेलीं खास करून हे रस्त्याचो एक काम आशिल्लें ऑलमोस्ट 6.5 करोडाचें हें काम आमी ऑलरेडी वर्क ऑर्डर दिन नोव्हेंबराच्या फर्स्ट विकान प्रत्येक ह्या वाठारांनी मास्कोणीच्या गांवांत जावं बेलातेम जावं गुड्याकोट्या ह्या आख्ख्या क्षेत्रांनी हॉट मिक्सिंग जातलें आनीक खास करून हांव देव बरें करूं म्हणटा कित्याक आमचे जे भाऊ आसा आमच्या बॉडी भितर 70% उदक आसा. आमच्या बॉडी भितर 70% उदकाच्या रुपान उदक आसा आनी तें उदक तुमकां आमकां सगळ्यांक सामकें गरजेचें आनी तें आमी सांबाळपाक पळोवपाक जाय. आयच्या दिसाच्या निमित्तान सगळ्यांचे पयलीं तुमच्या शेजाराकच जे काकोळे आसा पयलीं थिंगा मानसार लेक म्हणजे गोंयचे एकूच लेक तळें व्हडलें तळें हे मानसार ताका स्टेटस मेळ्ळो आसा. आख्ख्या इंडियेक 4च तळें आसा अशीं आनी 5 जे आसा ते गोंयांत आसा. आमचो काद्रांचो आसा ते फुडाकार घेतलो आनी त्या तळ्याक थंय स्टेटस दिलो आनी सगळ्यांचे पयलीं थंय आमी गणपती विसर्जन करता तेन्ना जागो आशिल्लो कितल्या वर्सांचोच ताका बरी सोडिताय आमच्या इंजिनियरान दिल्ली आसा. बरी शेड घातल्या टायलिंग केल्लें आसा ड्रेनेज बसोवपाचें आसा तें सगळें काम जें आसा पळय हांव पळोवन म्हाका खूब बरें दिसलें की आमगे इंजिनियर कोण फील्ड आसा पळय तें काम बरें करता आशिल्लें. तुमच्या ह्या वाठारांत भितर सरता आसतना हांव पयलीं सुरवातेचो सारको 500 किलोमिटर वचता बरो दूर इंडस्ट्री आसा थिंगा वय पूण तें वस्त बरो आसा म्हाका दिसता वस्तो मातशें गेल्लो आसा पूण एक लक्षात सरकार दुजाभाव करना उपोशण म्हणून आमी भितरले म्हणून भायले म्हणून दुजाभाव करना कारण सगळी जनता जी आसा ती गोंयची आमची ती सरकाराची अशें मानतात आनी ते नुसार तुमच्या हांगसर जे कितें काम आसा रस्त्याचें आसूं लायटी आसूं डिसेंडिंग मोटर तें आसूं पिवपाचें उदक आसूं हें काम सरकारा कडेन जातलें आनी आमकां सुदैवान आमचे एक असो मुख्यमंत्री मेळ्ळो आसा जे कडेन ना म्हणजे उतर ना. हांवें फाटल्या 2 वर्सां पळयलां की माननीय मुख्यमंत्र्या कडेन ना म्हणजे उतर मेळना आनी
पण एक गजाल तेजेर वयता पळय की तो पॉझिटिव्ह करून दिवपा पळयता नुस्तें आयज दिसाच्या निमित्तान तुमकां सगळ्यांक पदवी दिता आनी तुमचो वायटाक बरो सुरळीत वायटा असो सांबाळात तेजी सुंदरकाय दवरात निवृत्त जे आसा पळय ते दवरात साफ सफाई दवरात आनी जेणे करून आमचें गोंय जे आसा पळय गांवां भितर सुद्दां गेले जाल्यार बरें निवृत्त आसा गोंयांत जावपाक जाय आनी गोंयचे लोक जे आसा पळय ते फामाद आसात ते बरेपणाक हॉस्पिटॅलिटी दुसऱ्या बँका लोक सगळ्या वचत कितें तरी काणकोण आसुं पेंडे आसुं नाल्यार आमगेले थंय फळे तालुका आसुं तुमच्या केपें तालुका आसुं किंवा आमच्या कोंकणी आसुं हे गांवांत जाता आनी एक लक्षात घेत गोंय तुजे कोंकणी जे आसा पळय ते नामनेचें इतिहासाच्या क्रांतिकारां भितर ताका एक स्थान आसा आनी हे स्थान बरें आमच्या मुख्यमंत्र्यान आनी तुमच्या आमदारान जे आसा बरे पद्दतीन सांबाळ्ळें आसा आनी त्या बद्दल हांव तुमकां सगळे शाबासकी दिता आनी म्हजी ल्हान सूत्र सोडीत आसतना हिंसोनी जे कितें काम आसा एखादी वायट निवड करपाचें आसा न्हंय आसा ती निवड करपाची आसा डिसिजन करपाचें आसा जे काम वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंटाक रिलेटेड आसा ते काम जातलें अशें प्रकारचें उतर दिता म्हजी ल्हान सूत्र सोडीत सगळ्याक तुमकां Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.